प्रप्रथम जावन हांव मुगेले गुरु महाराजांगेले चरणारविंदाक शंबर नमस्कार दिवन तशीची इस्कॉन संस्थापक आचार्य हंगेले पादारविंदाक वंदन कोर्न तशीची अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक परम पुरुषोत्तम वेणुगोपाल श्री कृष्णाले चरणारविंदाक हजार नमस्कार कोर्नो। आजी आमका मानव जन्माचे सर्वोत्कृष्ट फल जावन आशिल्ले ते सत्संग भगवद्गीतेचे 11 अध्याय मुखांतर मेळटस। 11 अध्यायाचे नाव विश्वरूप दर्शन योग म्हणून। अज्जे या विश्वरूप दर्शन अध्यायांतू दावान विश्वरूप दाखयलेले अर्जुनाक इथे दाखयले आणि ते दाखयताना अर्जुनाक कशी रिएक्ट केली ताणे आणि हे दाखोवचे पुढे अर्जुनाला की कृष्णाना कसं सांगिले हे सकट आम्ही सुरवेर पळोया। तशीची या अध्यायांतू अगोर रिग्या दांचे अध्यायांतू देव सांगता पण अर्जुना हे प्रपंचांतू कसं सकट संपदयुक्त जावनस, कसं सकट सुंदर जावनस आणि कसं सकट उज्ज्वल जावनस ते पुराचे अलौकिक तेज मेगेल तुकून येवचे आणि मेगेल वैभव तुका कोण कसं प्रयोजन इत्याक म्हळ्यार हे सगळेची जगत हाव व्याप्त जावनस सगळे जगत आणतो। यद्यत् विभूति मत्सत्वं श्रीमद ऊर्जितमेव वा तत्तदेवावगच्छतं मम तेजोंश संभवम। मिगेले तेची लौकिक जगतच नव्हे ते पुरा मिगेले तेजाचे एक अंश अथवा बहुनैतेन किम्यातेन तव अर्जुन विष्टभ्याहमिदं कृष्णं एकांशेन स्थितो जगत। हे ऐकून मन करून घेऊन कसले प्रयोजन ना इतक म्हणल्यार हे पुराय करचे आणि हे पुराय व्याप्त जावचे पूरा मिगेले हे शक्तीन तू ऐकूचे गेल्यार मस्तस हंतते कथयिष्यामि हाका एक एंड ना म्हणून देव सांगता। ते देखून हे सांगिल नंतर अर्जुन लेखता विश्वरूप दर्शन एक कोर्या इतक म्हणल्यार देवान तेगेले 82 वैभव सांगला विभूती योगांतू तेगेले 82 विभूती सांगला। एक मनशान सांगले म्हणले क्या मिगेल ते बँकांतू इतले लक्षच रे अनेक बँकांतू कोटी अस विंगडेक बँकांतू इतले लक्ष अस म्हणताना बदची नमगू का जाल्यार एक मनीस पळोया हाणपट्टी सांगचे की म्हणून तेगेले एक पासबुक दाखय म्हणून सांगता जाल्यार हांगा अर्जुनाक संशय नाशिलो आणि मुखार सुन येवची जणान संशय करूनच नव्हे कृष्णाक एक तक्का वैयक्तिक जावन कसले आशिना हे पळोवचे इतक म्हळ्यार तक खंडितच कृष्ण परम पुरुषोत्तम देवोत्तम देव जगतपती ते देखून तो हे सांगचे काही पुढेची दांच्या अध्यायांतूची कृष्णाक स्तुती करताना सांगता परम ब्रह्म परम धाम पवित्रम परमं भवान पुरुषं शाश्वतं दिव्यं आदिदेवं अजं विभुं आहुस्त्वां ऋषयः सर्वे देवर्षिर्नारदस्तथा असितो देवलो व्यास स्वयं चैव ब्रवीषि मे। असित देवल नारद सगळे सांगतांती
तू परम ब्रह्म आणि परम धाम तू धाम म्हळरी आमगेले अंतिम डेस्टिनेशन पुरा तूची दवा म्हणून हांव मात्र सांगिल नाही नारदान असीत देवल असं सकड श्रेष्ठ ऋषीवर्याने सांगला म्हणून तो सांगता तका डाऊट ना ते देखून आत मात्र तो विश्वरूपाला एक दर्शन जाव का म्हणून निमगयता आता आमका हे अध्यायांतू कशी वत्ता म्हणून पळया एक हाय लेवल फ्लो कशी अस म्हणून एक पळो का कशी वत्त म्हणल्यारी सुरवेरचे 8 श्लोकांतू अर्जुन विश्वरूप दाखयतवे दवा म्हणून दावाला मागून घेता ते प्रकार कृष्ण तका ताजी एक डिस्क्रिप्शन दिता कशी तू पळोवचे वच्चे ते विश्वरूप कशी असता म्हणून मागीर ते धृतराष्ट्र एकलो बॅक सीन अंतू बेसला नवे ऐकूचे काय रणरंगान कसं जात असं म्हणून धृतराष्ट्र तक्का संजयो अर्जुनान कसं नमने विश्वरूप पळयले म्हणून ते विवरण दिता तदनंतर अर्जुनची आपणेन कसं पळयले ते विश्वरूपांतू म्हणून ताजे एक विवरण दिता आणि कडेरी विवरण दिवन अर्जुन भित्ता हे विश्वरूप पळोवन दवाले विश्वरूप पळोवन भिवन तू कोण सांग तू कोण म्हणून निमगयता कृष्णाक इतली काळ ताणे तागेलो फ्रेंड म्हण लेखिले सख म्हण लेखिले तू कोण म्हणून निमगयता ताका उत्तर जावन मागीर कृष्ण हांव काल हांव प्रत्येकलेके नाश करता तुमकां पांडव सोडून प्रत्येकलेके नाश करता ते देखून तू युद्ध करी आणि तू निमित्त जा यजीश मरूक म्हणून सांगता ते ऐकून अर्जुन अपास दावा होगळसिता आणि माफी निमगयता अपॉलोजाइज करता हे दवा मगेला आता तुका मस्त चुकी जाला तू इतलो ओडमोड म्हाका गोतना हांव हे आदवा हे कृष्णा म्हणून हांव तुका एक वचनार आपयला म्हणून अपॉलोजाइज करता तदनंतर देव सांगता हांव तुगेले वेरी कृप केलेले देखून तुका हे पळय दाखयतस आता तू भिव नका हांव मिगेले 4 हाता रुपार येता म्हणून 4 हाता रुपार दाखयता चतुर्भुज दाखयता रूप चतुर्भुज रूप दाखयल्या नंतर अर्जुन सांगता म्हाका वापस तुगेले सौम्य रूप दाखव का तेच खुशी म्हणून सांगून देव मागीर तागेले 2 हातारी आमगेले वरीची सौम्य रूप दाखयता मागीर देव सांगता भक्ती होगळसिता म्हाका खंयचेय खुशी ना म्हाका खाली कोण म्हाका प्रीती करता तांगेले वयर मात्र म्हाका खुशी तांकां मात्र म्हगेले रूप हांव दाखोवचें म्हणून सांगून ते भक्तीक अपास भक्तीक होगळसिता हे अज्जे हे चॅप्टराचे हाय लेवल फ्लो म्हणटा वयर वयर तुकून आता आम्ही अगोर अध्याय दरिग्या अर्जुन एका श्लोकांतो सांगता मदनुग्रहाय परमं गुह्यमध्यात्म संहितं यत्त्वयोक्तं वचस्तेन मोहोऽयं विगतो मम भवाप्यो हि भूतानां श्रुतो विस्तरशो मया त्वत्त कमलपत्राक्ष माहात्म्यमपि चाव्ययम् सांगता अर्जुन हे भगवंता मदनुग्रहाय परमं गुह्यमध्यात्म संहितं परम जावनशील ते गुह्य ज्ञानशील ज्ञान म्हळ्यारी 9th चॅप्टरांतू ते राजगुह्य ऐकून आपणेक पुराण मोह गेल्ले म्हणून सांगता तुगेल अनुग्रहांतू येदवा गेले पुरा मोह गेले हंगा आम्ही ते ऐकूचे हियरिंग प्रोसेसाचे महिम कळत पळम का कसले अर्जुनान तगले तोंडा सांगतो परम गुह्यम अध्यात्म संहितं यत्त्वयोक्तं वचस्तेन मोहोऽयं विगतो मम मोह मिगल मोह गेले इफेक्ट ऑफ हियरिंग कसले
मोह गेले मोह कसं लंगा मोह कसं म्हणल्यारी अर्जुनानं सुरवेर लेखिले कृष्ण एक साधारण मनीषू म्हण लेखिले तागेले फ्रेंड म्हण लेखिले अत्त तक कळला ये मोह गेल्ला कृष्ण ऑर्डिनरी नाही ऑर्डिनरी फ्रेंड नाही तागेले तो प्रत्येकाचे सोर्स म्हणल्यारी मूल ते मूल तो म्हण कळला प्रकृतीचे मूल पुराय जीवराशीचे मूल मागिरी इवन महाविष्णू मूल आणि अन्य अवतार ताजे मूल प्रत्येकाचे मूल तो म्हणून कळला हे दोन्ही श्लोकात कोण जाल्लेरी त्या गुह्य ज्ञान ऐश्वर्य ज्ञान कशाले इतके सकड ताजे मूल जाऊन ही स्टिल एलो फ्रॉम इट तो तका अनासक्त जाऊन असा उदासीन वदासीन म्हणस प्रत्येकाचे प्रकृती पूराचे मूलतो प्रकृतीं स्वामवष्टभ्य विसृजामि पुनः पुनः भूतग्राममिमं कृष्णं अवशं प्रकृतेर्वशात् प्रकृती सृष्टी जाऊचे तगल मितन ಎಂಡ್ जाऊचे नाश जाऊचे प्रलय जाऊचे तगल मितन मेंटेन करचे ताणे प्रत्येक तूच म्हण कळलिदवा मक्का म्हणून ते मोह तू साधारण मिगेले का दोस्त तू मिगेलो म्हणतले ते मोह मिगेल गेल्ले म्हणून तो सुरवेरच्या दोन्हीच्या श्लोकांतू सांगता आता तिन्ही श्लोकांत कसं सांगतं म्हणल्यारी एवमेतत् यथा तत्त्वम् आत्मानं परमेश्वर द्रष्टुमिच्छामि ते रूपम ऐश्वर्यं पुरुषोत्तम हे भगवंता अत मक्का तुगेले ते रूप पळोचे आश जातस द्रष्टुमिच्छामि मक्का तुगेल ते विश्वरूप पळोचे आश जाता हे सकड वैभव तू सांगली नव्हे तू सगळे प्रकृती भितरी तू व्याप्त जावन अस म्हणून ते व्याप्त जावन कशी तू ते कॉस्मिक मॅनिफेस्टेशन तू एंटर जाता म्हणून ते म्हाका पळोवचे आश आस म्हणून अर्जुनांक तागेले इच्छे मुखार घालता देवाले दूर इतेक ताका वैयक्तीक जावन कसले इच्छिना ताणे इथे घालला म्हणल्यारी मुखार सुनो जण सांगताले ती कृष्ण परम पुरुषोत्तम न्ही अर्जुन तागेल फ्रेंड जालेल देखून ताणे वै परम पुरुषोत्तम देवोत्तम म्हण सकड सांगून आपयला परम ब्रह्मा परम धामा म्हण सकड वै म्हण जाल्यार ताका विश्वरूप दाखोवचे नज शिल्वे म्हण एक अपवाद येवचे नज ताका म्हण सांगून तशी जावचे नज म्हणलें की तरी मुखारसून जण तागेलवर अपवाद घालून नज एक नवी एक परंपर सूर करतस अर्जुन पुराय ब्रह्मविद्या ते आत्मविद्या पुराय परंपरा कालेन ते नाश जल्ला ते देखून आता नवे उपास तुका सांगतस म्हणून 4 अध्यायान तू दावान सांगला ते देखून अर्जुन आता प्रथम शिष्य त्या प्रथम शिष्याक एक जबाबदार आस मुखारसून कसले कोणे चूकी सोदून काढूनच म्हणलं की तरी अर्जुनान आता तागेल येदोर रिक्वेस्ट करचे अन्य कसं म्हणल्यारी मुखारसून मस्त इम्पोस्टर्स येवचे पुरोंती हांव देव म्हणून मस्त मिथ्याचार असतात ती मुखारसून प्रभुपाद ते वेळार सांगता शिलेंती तांणी असताना आमगेले सगळे इंडियान तू 500 काही चड मिथ्याचार असतात ती म्हणून ते देखून मुखारसून हांव देव म्हणून खंयचे पाखंडीन वाद केल्यारी तांकां एक पण तुमगेल विश्वरूप दाखयतावे म्हणून सांगले पुरो त्यांनी बदल देव की नाही की म्हणून आम्ही तीर्मान काढूयात आता ते कशी रिक्वेस्ट करचे म्हणून आम्ही आता अर्जुना लागी तागेल ते विनम्र जावन आशिल्ले ते भाव आम्ही आता शिकून काडका 4 श्लोकांत तो अर्जुन सांगता मन्यसे यदि तच्चक्यं मया दृष्टुमिति प्रभो योगेश्वर ततो मे त्वं दर्शयात्मानम् अव्ययम् हे योगेश्वरा तुगेले ते ऐश्वर्य जावन आशिल्ले ते रूपच नवे कशी तू व्याप्त जाला सगळे प्रकृतीन तू ते म्हाका हांव पळोवचे अर्हतेस म्हण जाल्यार हांव क्वॉलिफायड म्हण जाल्यार ते पळोवचे अर्हतेस म्हण जाल्यार देवा म्हाका एक दाखयतवे म्हणून हांगा अर्जुन सांगता नाही
आम्ही दावाले दोर ये भाव सुका भाव देवाक आम्ही अहंकारांतू डिमांड करची नाही. अर्जुनाक ते सहका म्हणले कोण एक पण दाखय रे तुगेल रूप म्हणून संज्ञा आशिले ना. तो मना गेल तका ये मिगेल ऑर्डिनरी फ्रेंड ने प्रत्येक काही मूल हो म्हणता गेले मोह गेलेल देखून तो हंगा चंद करून रिक्वेस्ट करता मन्यसेदी तच्छक्य म्हाका हे पळोवचेक अर्हते आसा म्हण जाल्यार रे म्हाका एक दाखयतवे म्हणून सांगता. अर्जुन ते मागचे तू केदनाय प्रार्थनेस मागिरी ते क्षमतेस वेट करू असं कितले चंद करून आम्ही प्रार्थना करता ती आमका जीवनांतू मस्त पंत दिसू पुरो. आम्ही जप करता ती आम्ही भजन करता ती भूक वाचता ती सत्संग ऐकता ती कितले की लेक्चर्स ऐकता ती जाल्यारी आमगेल जीवनांतू प्रॉब्लेम्स तशी कसले चेंजेस नामू कसले एडवान्समेंट नामू. एक प्रॉब्लेम गेल्यारी अन्य प्रॉब्लेम येतमू आमकाय मस्त पंत दिसून असो पुरो. जाल्यारी इतमितन ते तशी दिसचे ते इतमितन दिसचे म्हणल्यार खंय की तीन एक कसं म्हणचे न्यूनते मितन दिसचे ते डिफेक्ट्स मितन. एक कृष्णाला वैरी आमका फेथ ना. तीन वस्ता वैरी फेथ नतील देखून आमका आमका अशी दिसू पुरो. एक कसं म्हणल्यार आमका कृष्णा वैरी फेथ ना. आम्ही ये धरलेले कृष्णाक साध्यस्वे म्हणल्यार एक ताजवेरी आमका डाऊट तो रेसिप्रोकेट करतलवे स्पंदन करतलवे आम्ही तागेल ओटो अशी नमने भक्ती केल्यारी म्हण तागेल वेर एक डाऊट. दोन्हीचे भक्ती म्हणल्यार ते प्रोसेस वेर एक डाऊट आमका फेथ ना. केलो पंत आम्ही करचे भक्ती पूर्वे इतले सुलभ वे नाम जप केलेल कुठले जल्ली वे याग यज्ञ ना जाल्यार भटमा मापून होमू ते सकट नक्कवे म्हूण आमकां केलो पंत दिसू पुरो. केलो साहचर्यांतू काली हरी नाम पावतवे म्हणल्यार एक आमगेले प्रोसेस वैरी एक ते भक्ती मार्गा वैरीच आमके एक डाऊट. केलो पंत भक्ता वैरी म्हळ्यार आमगेल वैरी आमकां डाऊट आमकां साध्यस्वे हे करूक म्हणल्यार हे तिन्नी वैरी आमी डाऊट करून आमकां खंडीत फेथ सुका. कशी अर्जुनाक नंबीक आशिल्ले तो मोह गेल्ली तागेले तशीच ताणें ते हंबल मूडांतू विनम्र जावन ते आमी शिकप. कशी ताणें 4 अध्यायांतू अशीच मागून घेतले परम भवतो जन्म परम जन्म विवस्वत कथमे तद्विजानीयाम तोमादो प्रोक्तवानिती म्हण सांगेलस. आम्हाला कशीत म्हाका मना वता तू पुढे विवस्वाना सांगला म्हणून तू मिगेल ಒಟ್ಟು असमू अत्ते ते लक्ष कटलं ना वरस पुढे गेले येमू म्हण तो कशी मागून घेता. तशीची आजी हंगा विश्वरूप दाखयच्या काही पुढे अर्जुन कृष्णा लगी मागून घेतस. आता कृष्ण तागेले विश्वरूप कशी असता म्हणून एक कसं म्हणजे एक परसेप्शन सेशन म्हणून येतं. तू कशी तुका अंदाज करून घेवी येत म्हळ्यार ताजी एक कोर्स करता. कशी म्हळ्यार ताका ओरिएंटेशन कोर्स म्हणून येतं. ओरिएंटेशन कोर्स कसं लेक पळयन ती चिक्के श्रद्धेन ऐकू काय आम्ही नॉर्मली कशी म्हळ्यार एक वस्तू पळयताना ऍक्च्युअली ते दोळ्यान पळोवच न्ही. फिलॉसॉफी न्ही ऍक्च्युअल रियालिटी आहे. आम्ही दोळ्यान पळोवच न्ही आमगेले इंटेलिजन्सान पळोवच. आम्ही कित्याक म्हळ्यार इंटेलिजन्सान तुकून आम्ही एक फ्रेमवर्क करून घेता ती त्या फ्रेमवर्क ಒಂದೊಂದು ते असताना आमगेल दोळो आमकां साथ दिता. उदाहरणेक
एक कश म्हणल्यार आमगेले पळयंती एक एक्सपिरियन्स जावका बॅक एक्सपिरियन्स म्हणटात ते बॅक एक्सपिरियन्स ना म्हणल्यार आम्ही पळोवचे प्रति वस्तू एक डार्क आनी लाईट कलर्साचे एक ಒಟ್ಟು एक कन्फ्युजन शे दिसता आमकां आतां पळयंती एक 2-3 वर्स फुडें आम्ही सीताफळ घेवचे चमकल्यांती ते गाडयेर कशें की ओडोड सीताफळा वरी आसा रामफळा वरी आसा त्या रामफळा वरी असून ओडोड्डच ते साधारण रामफळाक 80 to 100 रुपीस असता चड जाल्यार 120 रुपीस असता किलोक ते पळयतना गाडयेर येद्दो दोड्डस केलो ताका 300 रुपये म्हणालो तो गाडयेचो तेन्ना म्हाका एक कोणकी संगेल हुडगा सैले रामफल न्ही हनुमान फल म्हण एक येतो खंडापटी ओडा पळयतना रामफल बरी आस तेन्ना म्हाका हुडगा सयता उडले हांव सांगले हे रामफल न्ही हे हनुमान फल म्हणून तशी आमगेल्या बुद्दींतू एक प्रिवियस जावन एक ज्ञान आसता ज्ञान मेळका जे फ्रेमवर्क ना म्हण जाल्यार आमकां ते यत्रा कसं पळयलेले म्हणून आमगेले ते सेन्स ऑफ विजन ते पळोवचे इंद्रिय आमकां वर्क जायना खाली कन्फ्युजन मात्र आसता उदाहरणाक एक दोळनातील एक मनशाक आलोचन करियंती आर्टिकलांतू आसा ऑपरेशन जाल्ले म्हण जाल्यार ताका सुरवेर जी दोळे पट्टी काडटाना खाली एक सुमार लाईटाचे एक कन्फ्युजन शे आसता कसं म्हूण कळना उलयल्यार तो वयर तुका येतना सावंड म्हूण वयर पळयता तागेल्या हातांत उदाहरणाक तो कार्पेंटर म्हणले क्या तागेल्या हातांत एक तागेल्या हॅमर की उळी की दिली म्हण जाल्यार ताका ते दोळ्यांत समची दिसना एक वेग विजन जावन आसता तो तेन्ना ते स्पर्शेंद्रियांतूचे अंदाज करून घेता हे हँडल हेका पळय ब्लेडा पार्ट म्हणून नाजाल्यार ताका ते दृश्टी तितले क्लियर आसना इतेक फुडेची एक ज्ञान ताणे मना करून घेतला हॅमर म्हणल्यार कसले म्हणून ज्ञान केन्नाय गोत्तशिले तुकून गुर्तु नातिल्याक तेका प्रोसीड जाता ते देखून एक प्रिवियस बॅकग्राऊंड ना म्हण जाल्यार ते कसं म्हणून अंदाज जायना आमकां केन्नाय ज्ञानांतू सुरवेरी आमी इंटेलिजन्सान मना करून घेवन मागीर दोळ्यान पळयताना ते म्हणून आमी मना करून घेवचे हे निजाम तरी रियालिटी ते देखून कृष्ण हांगा अर्जुनाक एक कसं म्हणजे प्री डिस्क्रिप्शन ऑफ व्हॉट इज गोइंग टू फॉलो आनी मुखार कसं येता तुका कसं दिसता म्हळ्यार देव हांगा सुरवेरीची अर्जुनाक सांगता नाजाल्यार अर्जुना कसं म्हूण कळना इति म्हळ्यार येदोळ कोणेय पळयलेले ना देव संच श्लोकांतूय सांगता हेच अध्यायांतू आणि 47th श्लोकांतूय सांगता अदृष्टपूर्वाणी असल नमने रूप विश्वरूप असल नमने रूप कोणेय पळयलेले ना पुढे म्हणून देव सांगता ते देखून अर्जुनाक एक अंदाज जावका नव्हे ते पळयताना एक ओरिएंटेशन कोर्स म्हणटा ती कसं तू पळोवचे वत्ता म्हळ्यार ते सुरवेरीची देव ताका ताजे डिस्क्रिप्शन दिता ते आमकां 5 8 श्लोक ताय ते आमकां मेळटा हांगा देव कसं करता देव सांगता पश्य मे पार्थ रूपाणि शतशोत सहस्रशः नानाविधानि दिव्यानि नानावर्णाकृताकृतीनि च पळय अर्जुना पश्य मे पार्थ रूपाणि मिगल रूप पळय पार्थ कसले शतशोत सहस्रशः 100 कटलेना 1000 कटलेना रूप पळ मिगेले म्हण सांगता देव 1000 कटलेना नी सहस्रशः नाना विधानी दिव्यानी कशे मस्त मल्टी कलर्ड व्हेरायटीज मल्टी कलर्ड आणि मल्टी फॉर्म्स 1000 कटल्यान फॉर्म पळय म्हणून देव सुरवेरी ताका एक अंदाज जावचे की तरी बद विराट स्वरूप दाखोवचे काही पुढे सुरवेर ताजे एक डिस्क्रिप्शन दिता कसं सकट असकयतान तो पश्चादित्यान वसून रुद्रान
अश्विनो मरुतस्तता बहून्य दृष्टपूर्वाणि पश्याश्चर्याणि भारत इहेकस्तं जगत्कृष्णं पश्चाद्य सचराचरं मम देहे गुडाकेश यच्चान्यत् द्रष्टुमिच्छसि पश्यादित्यान् वसून् रुद्रान् वस्वस आदित्यस अश्विनी कुमारस रुद्रस पूरास अन्य पूरा पश्यसन्ति बहूनि अदृष्टपूर्वाणि एद्दोल्तु पळेन सर्षण अर्जुन पळंगा म्हण सांगून तक्का अर्जुन सांगता देव अर्जुनाक सांगता ताचे कसं म्हळ्यार असल नमने विश्वरूप आज मेरेन कोणे पळयलेलें ना म्हण सांगून हे एक अनुभव जावनी अर्जुनाक काही रियलायझेशन्स नी ना जाल्यार इनर रियलायझेशन्स की एक्सपिरियन्स की कसलेय नाही अर्जुनाक एक रियालिटी विजन या रियल विजन अर्जुनाक बदल तक दिसतस येदूर असल एक विश्वरूप एद्दोळ जायनी पुढे यशोदेक ताणे विश्वरूप दाखयला एक पंता तिगेले दूध दिताना चेरडू पित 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 रब्बेना ते देखून ती लेखता चेरडाक मस्त पिल्लरी दूध पोट वायट जाताले म्हण सांगून हगू तोंडा बोट घालून चेरडाक दूध पिवचे सोडयता पळयताना तोंडा भितरी सगळीची ब्रह्मांड दिसता तिका अन्य कसं म्हणल्यार चेरडू आनी येवन माती खेळला म्हणताना कृष्णान यशोदे तोंड आंकरी पळयता म्हणताना थंय तशीची विश्वरूप दिसता मागीर एक पंता युद्धाक पुढे कृष्णान शांती दूत जावन संधानाक वताना थंय दुर्योधन आले की वतान दुर्योधन कसं करता कृष्णाक बांधून घाली त्या गोवळाक म्हण सांगून सांगताना सगळे बांधून घालू प्रयत्न करताना ते प्रती एक खंबेन तो प्रती कडेने खंय बांधू वतानी पुरा कडेने कृष्ण दिसत तांकां खंय बांधून घाल खंय अंगा आशिल्ले कृष्ण बांधून घालचे की थंय आशिल्ले कृष्ण बांधून घालचे तशी एक विश्वरूप दाखयता थंय दुर्योधनाक जाल्यार असल नमने विस्तार जावन आशिल्ले विश्वरूप दुर्योधना सकट पळोवचे मेळ्ळी ते सभेन तू ते विंगड नमने एक सान मट्टारी एक विश्वरूप ये अदृष्टपूर्वाणी असल नमने विराट रूप कोणे पळयलेलें ना म्हण सांगून अर्जुनाक देव हांगा खुद्द सांगतस आनी कसं ताजे विशेष इहेकस्तं जगत कृष्णं पश्याद्य सचराचरं मम देहे गुडाकेश हे गुडाकेश मम देहे मेगेल अंगांत पळय म्हणटा तागेले अंगांतू ते विश्वरूप दाखयतस ताजे अर्थ कसले कृष्णूची प्रत्येक अवतारा जेवो महाविष्णू जेवो विराट रूप जेवो कसले जेवो ते कसं सकड हांगा मॅनिफेस्टेशन्स आस ताजी पुराय मूल कृष्ण म्हणून आमकां अंत तुकून मना करून घेवयेत कृष्णान सांगचे मम देहे गुडाकेश इहेकस्तं जगत कृष्णम एक जाग्या बेसून तू पुराय पळय कसं यच्चान्य द्रष्टुमिच्छसि आणि कसं सकड तुका पळोवचे आशेस आणि मुखारसून कसं सकड जगता म्हणून पळोवचे आशेस ते पुरो तू एक कडेन बेसून मेगेल अंगा भितर पळय म्हणून देव सांगतस अन्यक कसं सांगता म्हणल्यार देव न तु मां शक्यसे द्रष्टुम अनेनैव स्वचक्षुष दिव्यं ददामि ते चक्षु पश्य मे योगमैश्वरम मिगेले ऐश्वर्य ये विलास जावचे पळय जाल्यार तुका ये साधारण न तु मां शक्यसे द्रष्टुम हे तुका तुगेल साधारण चक्षु तू चर्म चक्षुन तू पळोवचे जायना देवान ते देखून देव सांगता हांव तुका एक दिव्यम ददामी ते चक्षु दिव्य जावन आशिल्ले चक्षु दिता दिव्य जावन आशिल्ले चक्षु दिता म्हणटाना तुम्ही लेखून जे हांगा आई डोनेशन न्ही गे तुका एक दोळम तशी न्ही दिव्य जावन आशिल्ले चक्षु म्हणल्यार ते चक्षु एक्स्ट्रा पॉवर आशिल्ले चक्षु दिता म्हणून दोळो दिता म्हणून सांगून दावान सांगचे कित्याक म्हणल्यार दावाले कृपिनत्तीले साध्य ना दावाल कृपिनत्तीले खाली आमकां हे लौकिक चक्षुन तू
नाजले इंद्रिय अंतू दवाक मना करून घेवचे साध्य ना कित्याक त्याक म्हळ्यार उदाहरणक एक पंता तुम्ही ऐकून असो पुरो समुद्र कितले आळ आसा म्हण सांगून सकडाने करून मेशर करू चमकलके कोण करचे म्हणताना तंतू एक मिट्टा ಗೊಂಬೆ असत ते मिट्टा ಗೊಂಬೆ सांगतके हांव आळ वचून मेशर करून येता मोवन येता इति म्हळ्यार हांव समुद्रात कोणू जाल्लोलो सृष्टी जाल्लोलो म्हाका गोत आसा खंय मुळा वचका म्हण सांगून ते मिट्टा ಗೊಂಬೆ सांगतके नक्का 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 म्हणटा के सकाळी तुका सादी ना म्हणून जाल्यार ते वतके हांव तेजे डेप्थ पळोवन येता म्हण सांगून मिट्टा ಗೊಂಬೆ ते समुद्रा भितर वतके आनी खीर वतके ते प्रकार आमगेले हांगा आमकां आमगेले कसले मेंटल स्पेक्युलेशन आनी ऑर्डिनरी सेन्सेस अंतू साध्य ना दावाल ते विश्वरूप पळोवचेक ते देखून दावाले दय जावका हांगा देव दाखयता म्हणटा अर्जुनाक तागेले कसले इंट्रस्ट ना ताका वैयक्तीक जावन दावाले हे पळोवचेक इतेक म्हळ्यार एक डिवोटी केन्नाय दावाले व्हड व्हड विराट रूप आनी ते ह्या पुरा पळोवका म्हणून इच्छा करना केन्नाय दावाल ते प्लेमेट्स गोपास फ्रेंड्स गोपीस मागीर दावाला अम्मा यशोदे आनी नंदरायो तांणी पुरा केन्नाकय दावाक तागेले ओड विराट रूप की तागेले परम पुरुषोत्तम जावन ताका पळोवचें म्हणून येदोळाश केलेले ना तांकां तांगेले पूत परम पुरुषोत्तम म्हणटाय गोत ना तांकां आज मेरेन तांणी ते निमगयलेले ना कितले ताय म्हळ्यार एक पंता गोपीस ते कृष्णा लोटू निप्पोन खेळतांती निप्पोन खेळताना कृष्ण पळया हंगेल वेरी एक प्रँक खेळया म्हणून सांगून हंग कळतकी पळया म्हणून तांणी स्वतस्ताना कृष्ण चतुर्भुज रूप घेवन विष्णू जाताना ते गोपीस पुरा पळयता ती स्वतः विष्णू पळयताना 4 हात तांकां कळना कृष्ण म्हणून इति म्हळ्यार तांणी खाली कृष्णाक प्रीती करू मात्र प्रेम करू मात्र तांणी ते जन्म घेतिले तांकां विष्णुताय कोण म्हणून गोतना तांणी निमगयता ते विष्णूक आमगेले कृष्णा पळयला हांवें खंय पुणे मस्त वेळ जाले आमी सोदचे म्हणटाना कृष्णाक तांगेले ते इनसेन्स आनी तांगेले ते प्रेम पळोवन ताका ते 4 हातांनी रब्बू जायना तागेले ते 4 हातांत 2 हात कुडले करगून वता आनी तो पळयले दवरून कृष्ण जाता ते इतले प्रीती तशीच हांगा अर्जुनाकय काही तागेले वैयक्तीक जावन इंट्रस्ट ना ताका जाल्यार तो ते हंबल जावन विनम्र जावन निमगयता सांगा तेक म्हळ्यार नम्रत असल्यार मात्र आमकां कृष्णाले कृप मेळचे हंग कसं जाता म्हळ्यार आनी संजय तागेले अर्जुनान कशी कृष्णाले ते युनिवर्सल फॉर्म विराट रूप कशी पळयले म्हणून आत धृतराष्ट्राक सांगतास कसं सांगता एवमुक्तो ततो राजन् महायोगेश्वरो हरिः दर्शयामास पार्थाय परमं रूपमैश्वरम् अत अर्जुनाक कृष्णान विराट स्वरूप दाखोवचेक सूर केले कशे शिले अनेक वक्त्रनेनम् अनेकाद्भुत दर्शनम् अनेक दिव्याभरणं दिव्यानेकोतिदायुधं मस्त तोंडकೈ मस्त दोळकೈ मस्त पोटकೈ आणि मस्त दिव्याभरण भारी चंद आभरण एक प्रभुजी सांगता शिलंती विश्वरूप जाल्यारी डिवोटी सांग मागीर पुरसोती ना
तू ते करी हे करी म्हण कितले माळ केले री पावना इत म्हळ्यार हजार कटल्यान माळो गळ अस हजार कटल्यान माळ जाव का हजार कटल्यान नैवेद्य जाव का हजार तोंड दावाक म्हणून त्यांनी एकलं सांगत आशिल्लें ती मागीर अनेक आयुध कितलं आयुध दिव्य जावन आशिल्लें आयुध असकय मागीर दिव्य माल्याबरधरम दिव्य गंधानुलेपरम दिव्य जावन आशिल्लें ड्रेस घालाकय अंबर मागीर गंधान लेपन केलाकय परंबळी असकय विश्वतोमुखम मस्त तोंड असकय सगळं आश्चर्यमय जावन असकय देवी सूर्य सहस्रस्य भवेद्युग पदुत्थिता आकाशांतू हजार कटल्यान सूर्यान उदय जाल्यार कितले प्रकाश येवचे पुरो तितले प्रकाश कैते विराट स्वरूपाक तत्रैकस्थं जगत् कृष्णं प्रविभक्तमनेकदा पश्य देव देवस्य शरीरे पांडवस्तता कृष्णाल शरीरांतू पांडवान अर्जुनान पळयले तेन कसं जाता अर्जुनाक ततस विस्मयाविष्टो हृष्टरोमा धनंजय प्रणम्य शिरसा देवं कृतांजलिरभाषत विस्मय जाता आश्चर्य जाता समका सुरवेरच्या चॅप्टरांत आम्ही पळयला अर्जुन एक भार नमने रस अस दावालोटो आमका संपर्क करका जाल्यार तंतू 5 नमुन्याचे प्रायमरी रस आणि 7 नमुन्याचे सेकंडरी रस तंतू सुरवेरी शांत रस आशिल्लो अर्जुन सुरवेरच्या अध्यायांतू मागीर दोनी अध्यायांतू तो दासी जाता आम तुगेले शिष्य जाता म्हण सांगून ताका सरेंडर जाता म्हाका उपदेश करी म्हण सांगून हांगा सुरवेरी सक जावन आशिल्लो अर्जुन आत्त सांगतस तागेला मागून घेवन विराट रूप दाखय म्हणून विराट रूप दाखयले नंतर विस्मय वंडर विस्मय आशिल्ले जावन आशिल्ले रस अर्जुनाला देता आणि आता ततस विस्मयाविष्टो कृतांजलिरभाषता 2 हाताने फोल्ड करून आता प्रार्थना सुरू करता अर्जुनान प्रार्थना सुरू करून त्या विराट स्वरूप पळयता आता हगूर भयाचे फॅक्टर तागेले भया एलिमेंट तागेल्यांतू रिक्ता भय म्हळ्यार रस तागेल्यांतू रिक्ता हांगा अर्जुन सांगता या 15 श्लोकात कोण 31 ताय अर्जुनाक ते विश्वरूप दाखयतस अर्जुन त्या विश्वरूपाक होगळसितस स्तुती करतस एक 4 श्लोक पळोवन आमी हांगा बोया पश्यामि देवांस्तव देवदेहे सर्वांस्तथा भूत विशेष संगान ब्रह्माणमीशं कमलासनस्थं ऋषींस सर्वानुरगांश्च दिव्यान कसं सकट पळयता अर्जुन हे देवा प्रत्येक ब्रह्म मागीर शिव रुद्र पूरा आम तुका आणि अनेक उरग म्हळ्यार सरप तुका सुतवयलेले पुरा म्हाका दिसतस दवा म्हण सांगून अर्जुनांगा ताका स्तुती करतस मागीर सांगता अनेक बाहुदर वक्त्र नेत्रं पश्यामि त्वां सर्वतो अनंत रूपं नान्तं न मध्यं न पुनस्तवादिं पश्यामि विश्वेश्वर विश्वरूप अनेक बाहू तुका मस्त शोल्डर्स अस उदर म्हळ्यार पोट अस वक्त्र नेत्रं सुमार तोंड अस सुमार दोळ अस असं कड आम्ही ऐकून असं पुरं कृष्णाला डिस्क्रिप्शन आणतो याची जाल्यारी कशी म्हळ्यार एक क्रिकेट खेळताना सुमार अँगल हातून एक आउट जालेले बॉल धरलेले ते ऍक्शन दाखयता ती एक ते 3 विकेट हातून ते कॅमेरा दवरून ते शिकोन स्लो मोशनारी एक नार्दर्न साइड हातून एक ते साइड हातून म्हणून विंगड कॅमेरा दाखयलेले वेरी विंगड अँगल हातून दाखोवचे कची
ते प्रकार एक कृष्णा डिस्क्राईब केलेलं, एक संजयानं वर्णन केलेलं, एक आता अर्जुन वर्णन करत असं ते देखून कळल्याक दिसू पुरो हंगा अर्जुन सांगता पश्यामि त्वां सर्वतो अनंत रूप तुगले पळयले कसल नमने रूप नांतम न मध्यम न पुनस्तवादिम पश्यामि विश्वेश्वर विश्वरूपय विश्वेश्वरा ये तुगल रूपक आदि नामो खै अज्जी मूळ खै एंड जत्तस खै तुकुन सूर जत्तस ना मध्यम अज मध्य खै म्हणून म्हाका कळना ये अज अंत्य खै म्हणून कळना तसल नमने रूप हांव पळयतस दवा म्हणून सांगून अर्जुनंगा ते विश्वरूपाक स्तुती कोरनु ते वर्णन करतस भारी भारी चंदस ते येदेची तुम्ही एक दिसो पाय रजस ते चंद कोरनु वाचलेरी भारी चंद जावन अर्थ इजत्ता आणि ते मना बेसता इथे म्हणल्यारी एक पंता ऐकलं ना प्रभुपाद लगी निमगेल काही प्रभुपाद हांव तुमगेलो टस तुमगेलो सत्संग जातस म्हाका हांव जप करता उरा करता अपास हांव तुमगेल बुक ओपन कोरनो अगत्यच वे वाचचे म्हणून हे संदर्भ गिरिराज स्वामीना ತಂಗೆಲೆ ಎಕ್ಸ್ಪೀರಿಯನ್ಸ್ ಪ್ರಭುಪಾದ ಲೊಟ್ಟು ಮಣಿ ಆತ ವಾಟರಿಂಗ್ ದ ಸೀಡ್ म्हण भारी चंद बुक तंतु त्यांनी दिला त्यांना प्रभुपाद सांगत काही तू जप करत वै बद वै म्हणजे रे जप करत करत तुका कृष्णाल वैरी प्रीती चढ जल पेट्टाक तागेले विषय मस्त कळचे कितेरी तो ऑटोमॅटिकली मेगेल बुक ओपन करून वाचता अपास हांव सांगचे गती ना म्हण तशी taking to reading is our expression of our love towards Krishna म्हणून प्रभुपादान सांगितलं असं ते देखून कितलेही आम्ही सत्संग करंती कितलेही आम्ही जप करंती प्रभुपाद बुक वाचकाची त्यान मात्र आमका कृष्णा वैरी प्रेम चोडचे म्हणून सांगून आजी आईच दिसाक अर्जुनाला स्तुती दोन्ही श्लोक काढला आणि मुखारी आम्ही पाय नाही परा ते मुखारसून कंटिन्यू करूया हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा